आयज 30 तारीख जानेर म्हयन्याचे 2026 आमकां खबर आशिल्ली की एक महा आंदोलन आझाद मैदानाचे चिंबेल गांवाचे लोक करपा आशिल्ले म्हण तेंगे ते डिमांड्स आहा ते फुडें घालपाक सडनली BJPचो अध्यक्ष गोंया विजीट करूंक आयलो आनी तो येता म्हूण एक लॉ जातो म्हूण रोखडे मॅजिस्ट्रेटाक प्रेशरायज केलो डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट म्हणल्यार आमचो नॉर्थ गोवा कलेक्टराक प्रेशरायज केलो आनी ताका सांगलां आतां ऑर्डर इश्यू कर म्हूण हें तेंगेलें आंदोलन बंद करपाक आनी तेणें फकत एक लायन बरयला की एप्रिहेंडींग लॉ एंड ऑर्डर म्हूण आनी हें आतां प्रोहिबीट केलां मुगे प्रश्न हो तुगे BJPचो अध्यक्ष प्रेजिडेंट येता तेन्ना नबीन म्हणलोलो तो गोंय येता तेन्ना ताका खबर आसपा जाय गोंय कितें जाता तें तुमकां लॉस दिसता तो एक सायडीन मिटींग घेत जाल्यार तुमचे BJPचे कार्यकर्त्याचे आनी त्या सायडीन आंदोलन चालू जाल्यार कसले लॉस जातली तुमी कित्याक लिपोवपा सोदतात तुमकां उगडास आशिल्लो डॉनल्ड ट्रम्प गुजरात येयल्लो तेन्ना मोदीन कितें केल्लें तेणें एक दुरीग बांदलोलें व्हडलें दुरीग बांदलोलें ते स्लम्स आहा ते लिपोवपाक ती घाण आहा ती लिपोवपाक असले BJP पक्ष कोत्ता गोंयचें सरकार कोत्ता ताका दाखोवपाक ऑल इज वेल म्हणून आनी लोकां झोक मार म्हूण लोकां फोंडां मारपाक थिंगा आतां आंदोलन तेंगे मिटींग घेता थिंगा ओल्ड गोवा म्हूण आयकलां म्हूण हो डिसिजन नॉर्थ गोवा कलेक्टराचो एक प्रोटेस्ट मिटींग बंद करपा कायद्याशीन रॉंग जजमेंट्स आहात सुप्रीम कोर्टाचे रायट टू प्रोटेस्ट इज अ फंडामेंटल रायट टू प्रोटेस्ट पीसफुली इज अ फंडामेंटल रायट आनी आमकां खबर आसा फूल गोंयांत संवसाराक खबर आहा कितले पाटी चिंबेलकारांनी आनी लोकांनी मिटींग पासून घेतले चिंबेल गांवांत युनिटी मॉला सायडीन थिंगा त्या जाग्यार एक पाटी इन्सिडंट पासून जालो ना केन्ना कोणाचे लफडे जाले ना झगडीं जाली ना कांय लॉ ऑर्डर जालो ना ही कसली बोय हिंग जातली म्हूण आनी तुका दिसता लोक पिसो म्हूण लॉ एंड ऑर्डर पिशेपण करपाक थिंगा आनी झगडीं करपाक आमची आंदोलन आहा तें बेश्टें क्रॅश करपाक लोक पिसो न्ही आमी जाणात थोडे पाटी कोण पिसफूल मोर्चा घेतात तेन्ना स्पेशलिस्ट येतात फातोर मारपाक आनी ते गोंदोळ करपाक थिंगा आनी लोकांचे मागीर ते स्टॅम्पीड जावपाक आनी झगडीं जावपाक मारामारी जावपाक हांव जाणा तसले पासून चलतात आनी थोडे विरोधी पक्षान आहात ते स्पेशलिस्ट करपा असले वस्तू सो हे बेश्टे एक रिपोर्ट येयला आनी रिपोर्ट डेप्टी कलेक्टराचे रिपोर्टाचेर कलेक्टरान चवकशी करपाची पळोवपाची कितले पाटी मिटींग जाले कितले पाटी लॉ एंड ऑर्डर ब्रेकडावन जाला कांय नाशिल्लें म्हूण ताका रिपोर्ट येवपाचो पूण एणे एक मिशन आशिल्लो एक ऑर्डर आशिल्लो तुका पावर आहा तूं ऑर्डर इश्यू कर आनी बंद कर म्हूण दीस इज कंप्लिटली रॉंग आय एडवायज द कलेक्टर not to issue this kind of orders because these are contrary to law. People have right to protest and the right to protest peacefully is recognized by the Constitution and upheld by the Supreme Court and several high courts across the country. If this kind of thing keeps on happening, we will be forced to go to the court and ensure that orders are issued to enforce the fundamental rights of the citizens and quash the orders which you are passing.